बाई आमी हालीं पळयता गोंयांक भितर जितले एजिटेशन जाता किंवा मोर्चा आसतले किंवा धरणे आंदोलन आसतलें आनीक हितूंक भितर मेन नांव वयता तुजें आनी सांगेचो एक कावन्सिलर जो आसा तो कावन्सिलर तुमच्या नांवांनी तुमी महादेवाचें खंय तरी एक हें आसा किंवा छत्रपती शिवाजी महाराज तुमी स्वता म्हणून घेता अशी उपाधी जी आसा ती तो तुमकां दिता. ह्या हितूंक लोकांचें खंय तरी मिसअंडरस्टँडींग जाता आनीक लोक अशें म्हणटात की मंत्री किंवा आमदार हेका उत्तर कित्याक दिना. कितें दिसता तुमकां ह्या आरोपाचेर किंवा ज्या पद्दतीन तुमचेर टिका जाता हेजेर तुमकां कितें म्हणपाक जाय? हांव एक्चुअली ह्या विशयाक केन्ना हात घालत ना. तुका कितें जबाब दिवप तें म्हाका खबर ना. कारण कोणी केन्नाय राजकारणी असले नंतर कोणी केन्नाय कोणाचेरय आरोप प्रत्यारोप हे आसा. कांय वेळार ते एक लिमिटाच्या भायरय वता. आनीक हांव जेन्ना म्हजे कार्यक्रम उपक्रम करता पळय न्ही तेन्ना चडसो प्रेसान वचना आनी ताचो गाजावाजा करतना हांव फक्त लोकांच्या जनतेच्या सेवे खातीर जनते पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करता. पूण म्हजें केल्लें कार्य आसा पळय न्ही हे थोडे कावन्सिलर जावं म्हजे विरोधक आसा ते बरे प्रमाणांत मांडटात. आनी हांवें केन्ना म्हाका स्वताक काल एक व्हिडिओ हांव पळयतालो की स्वताक शंकर समजता, अवतार समजता, शिवाजी महाराज समजता अशें कांय ना. आमी आमचे छत्रपती शिवाजी महाराज हे आमचे आराध्य दैवत. आतां काल एकाच दिसाक हांवें कमीत कमी 7 देवळां कितें शिवाची हें केलीं. हांव एजिटेशनान हातूंत भितर कोण करता ताजेर म्हजें कांय हें ना, कंट्रोल ना. हांवें कित्याक लागून सांगप? कारण ते लोक आसा म्हणून म्हज्या कार्याचो गाजावाजो सगळ्यां पर्यंत पावता. ज्या जाग्याचेर हांव पावना संपूर्ण गोंयभर म्हजो जो प्रभाव आसा ते दाखोवन दिता. आनी परत परत एकाच मनशाचेर उलयत रावले नंतर लोकांकय खबर आसा न्ही कोण कितले, जांची क्वॉलिटी कितें आसा, विशय आसा एक आनी उलयता दुसऱ्याचेर. म्हाका दिसता की हातूंत भितर उत्तर दिवपा सारकें कांय ना. कारण कांय म्हयने पयलीं सुभाष वेलिंगकर म्हणटा ते मनशान हाणें एक संघाचे पयलीं हें आशिल्लें तांणी एक आंदोलन केल्लें तें सेंट फ्रांसीस झेवियर ताचेर आनी ताका विरोध करपा खातीर खुबशे ताच्या विरोधान आंदोलनां जालीं. आनी तातूंत भितर एका भुरग्याक शिकोवन व्हेल्लो. ताका सांगलें की तुवें सुभाष प्रदेशाक थंय वचून शिव्या हें दिवपाचो. म्हणल्यार थंय गेले नंतर मडगांव म्हणजे तें आंदोलन आशिल्लें तें कोणाक खबर ना. हांव खूब तेंपान पळयलें. त्या भुरग्याक तांणी सांगलें जो फिजिकली म्हणजे इंटलॅक्च्युअली डिजेबल आशिल्लो त्या भुरग्याक शिकोवन व्हेलें की कितें तरी तुवें करीत रावपाचें, हांगा गाळी घालीत रावपाच्यो. त्या भुरग्यान गेले आनी सुभाष प्रदेसाय हो इतलो बरो मिनिस्टर, तुमी सगळ्यांक सांगता तो तुमी ताचे कडेन वचून सॉल्व तुमचे प्रॉब्लेम करून घेवपा जाय. फाटल्यान तूं सांगता ते कावन्सिलरान ताच्या फाटल्यान फडाच करून मारलें, ताच्या केंसान धरून भायर काडलो. आनी म्हाका सुभाष प्रदेसाय म्हणटा चोर फटींग आनी कसल्यो कसल्यो गाळी घाल्यो त्यो अजून पर्यंत मोबायलाचेर आसात. म्हणजे संबंद म्हाका थंय कांय ना. ताका व्हेल्लो एक कामा खातीर, पूण त्या बाबड्यान हांव दिव्यांगा खातीर काम करता म्हणून ताणें खूब मोठ्यान म्हजी स्तुती केली. ती स्तुती पळयतकच तो चाळवलो. म्हाका हातूनय एक संतोश मेळटा की हांव जें कार्य करता तें खऱ्यांनीच बरें कार्य करता म्हणून जे म्हजे विघ्न संतोशी आसात ते लोक अशे वयर काडटात. कांय प्रॉब्लम ना, तांकां आपलें काम करीत राव न्ही. हांव तांकां आन्सर करपाक गेलो जर जायत म्हजो वेळ बुडटा. कारण कोणा खातीर करप? जे मनीस म्हजे लेवलाचे आसात, म्हजे तांकां क्रेडिटेबिलिटी आसा जाल्यार तांचेर जबाब दिवप. आनी हांव खंय चुकता जाल्यार बरें कार्य करता आसतना कोणी जर वायट म्हणटा जर जायत म्हजे हजार लाखो लोक आसा पळय न्ही ते म्हजे बरे कार्याची पावती दिता म्हाका. कांय लोक ते करता पळय न्ही तांकां तांचे एक मानसीक तांकां संतुश्ट काय मेळटा. ते काम करपाक शकना ते हांव करता म्हणटकच तो जळफळाट आसा तो खंयचे तरी एका व्यासपिठाचेर वचून काडप. आनी आयज व्यासपिठां खूब मोकळी आसात, कोणाकय एकोमोडेट करून घेतात. म्हणटकच जे कितें करपाक एकच न्ही, तुमी हांव खंयचेंय बरें कार्य केले नंतर ह्या मनशाचें हांव ताचें नांव पसून घेना. त्या मनशाचो जळफळाट इतको जाता पळय न्ही तो खरो म्हणल्यार आमकां आमच्या सहकार्याक आनंद दिवन वता.